नमस्कार, तुमका सगळ्यांक नव्या वर्षाची हुनहुनीत परबी. पडसादाच्या आयच्या भागात 2026 येवकार दिता आसतना थोडोसो 2025 वर्साचो एक आढावो घेवपाचो आमी हांगा यत्न करतात. हांवें जस्ट एक क्युरियोसिटी म्हणून 2025 वर्सा 1 जानेवारी 2025 ह्या दिसाचे ऑनलायन न्यूजपेपर चाळपाचो थोडोसो यत्न केलो आनी पयल्याच पानार म्हाका मेळ्ळें खंय तरी कळंगुटे कोणाचो तरी खून जालो किंवा खंय तरी ड्रग्स धरले अशा तरेचेच न्हयकारपी नकारात्मक थोड्योश्यो न्यूज वाचपाक मेळ्ळ्यो आनी मन थोडेशे खंती जाले की आमचें गोंय इतलें नकारात्मक जाला काय कितें की आमकां पयल्या पानार पॉझिटिव्ह कांयच मेळना. आयचो हो एपिसोडूय बी सुरू करता आसतना म्हाका निश्चितपणान नकारात्मक जावपाचें ना, पूण म्हाका दिसता जो मेरेन आमी ज्यो चुकी घडटात किंवा ही नेगेटिव्ह सायड गोंयची पळयना तो मेरेन आमी सुदारपाक शकपाना. आनी त्या खातीर आयज आमी 2025 गोंय थोडेशें चाळून पळोवपाचो यत्न करतात आनी हे करता आसतना आमच्या मदीं हांगा 3 मानेस्त आसात. आमची पयली मानेस्त आसा तलुला इज आर्किटेक्ट आनी आर्किटेक्ट म्हणटा आसतनाय बी थंय मड आर्किटेक्चरा सारकेल्ल्यो गजाली घेवन सस्टेनेबल आर्किटेक्चर कशें आसचें हो तांचो यत्न आसता आनी तरणाट्यांक बरोबर खूब लागींच्यान ती काम करतात, वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करतात. तांच्या कडल्यान आमी जाणून घेतली की 2025 कशें आशिल्लें. आमचे दुसरे मानेस्त आसा संजीव बाब सरदेसाय. संजीव बाब इज अ हेरिटेज लवर, हेरिटेज एक्टिविस्ट, खूब कितें तांच्या विशीं म्हणूं येता, पूण म्हाका दिसता एक खूब लागींच्यान गोंयचें काळीज घेवन जे मनीस जगतात आमच्या गोंयांत तातूंतले संजीव बाब. आनी आमचे तिसरे मानेस्त आसा आमचे तरणाटे एक्टिविस्ट सोहेल फुर्तादो. सोहेल आड्डून थकलो आनी ताणें गोंयकारांक सांगून जालें की आतां उठात म्हणून. आयज आमी सोहेला कडल्यान जाणून घेतलें. हांव एक सिंपल प्रश्नांतल्यान सगळ्यां कडल्यान सुरवात करपाक सोदता की तलुला 2025 वर्साचें गोंय कशें आशिल्लें तुज्या खातीर? बरें आशिल्लें आनी वायटूय आशिल्लें. बरें आशिल्लें म्हणल्यार म्हाका दर इन एवरी ओकेजन म्हाका म्हज्या ल्हानपणाची आठवण येता. आनी हांव जेन्ना जंगलान वतालें ना खाजनान वतालें म्हाका ती एक कनेक्शन कशी जाता. एक सॉल्टी वॉटर पळय आमचें आसता ते ताजो वासूच घेवन म्हाका आय फील लायक होम. पण हांव पळय तरणाट्या बरोबर काम करता आनी ती म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी तातूंत म्हाका खूब हॅपिनस आनी कंटेंटमेंट अशें म्हाका आय फील दॅट कंटेंटमेंट एवरी टायम. पण थंयच आमी हें सगळें करतना एक कॉन्शियसनसूय आसा की थिंग्स आर चेंजींग. सगळ्याक पयल्यार खाजनांनी आमी वता तेन्ना खूब कडेन लँड फिलींग आसा. आमची शेतां खूब कडेन रातचे रातीन लोक भरून घेता आनी झाडां लूक एट द सिटी. आमची पणजी सिटी इज अ कोस्टल सिटी. इट हॅज अ फॉरेस्ट, मॅनग्रोव फॉरेस्ट आनी सगळे एवन्यू ट्रीज आनी ते आतां एवन्यू ट्रीज दिसच ना. सो खंय गेले ते, रायट? सो त्या देर इज वन स्लायट इंक्लिंग आनी कॉन्शियसनस की थिंग्स आर चेंजींग आनी आमी ते म्हणल्यार वी आर ट्रायंग टू अवॉयड इट की ओके सगळें बरें दिसता, हें बरें आसा तें बरें आसा, पण इट इज स्लोली इंचिंग. आनी आमी क्लायमेट चेंजा बद्दल उलयच ना, बट दॅट इज अनदर टिकींग बॉम्ब. बट आय फील होपफूल कित्याक इन 2025 आमी खूब अशें कामां केलीं, आमी झुजलीं ॲट स्मॉल लेवल्स. पंचायती कडेन जे लोकल मेंबर्स लोकांक हॅरस करताले, एवरी परमिशनाक पयशे मागता, तातूंत आमी खूब झुजले आनी खूब ओनराक आमी म्हणल्यार अकावंटेबिलिटी घेवन वी डीड नॉट पे एनी मनी तांकां एनकरेज केलें. सो त्या इन दोज एरियाज ऑफ वर्क म्हाका दिसता वी गॉट अ लॉट ऑफ सक्सेस आनी इट फील्स होपफूल. संजीव बाब, आसा होप? शूड वी बी होपफूल फॉर गोवा इन 2026? होप म्हणटा तो एक व्हडलो वर्ड आसा, पूण म्हाका जर विचारीत गोंय बदल्ला काय म्हणून जाल्यार ना. गोंय हें गोंयच उरलां, गोंयकार बदल्ला. द मेन म्हणजे आज गोंय जाणटें जाल्लें आसा, सिनियर सिटीजन जाल्लें आसा, 64 years ऑफ एक्झिस्टन्स. जशें जशें आमी वाडटा तशें गोंयूय वाडलां. 19 डिसेंबर 1961 आमकां हो जो पळय कोंकणाचो भाग आशिल्लो ताका गोंय
आमचें गोंय म्हणपाक आमकां एक हक्क मेळ्ळो. पूण त्या दिसा आनी एक कितें सामकें व्हेरी इम्पॉर्टंट घडलें, आनी तें म्हणजे जी 200 BC पासून आमचे पळय गोंय चलयत आयल्ले त्यो सगळ्यो डायनस्टीज आशिल्ल्यो, राजा आशिल्ले, कोलोनियल्स आशिल्ले, चिफ्टन्स आशिल्ले, ताजे आमी सबजेक्ट्स आशिल्ले. बरोबर. पूण 19 डिसेंबराक एक अशी घडोवणूक घडली की ही सत्ता लोकांच्या हातान आयली. पूण ही लोकांच्या हातान सत्ता येना बरोबर तांकां इतलें कळ्ळें ना की ही सत्ता म्हणजे कितें, ही आपणाचो हक्क कितें, आपणाचो पावर कितें, हें तांकां त्या वेळाचेर कळ्ळें ना. आनी थोड्या लोकांक कळ्ळें, तांणी आपणाची कॉन्ट्रिब्युशन दिलें. पूण ओवर अ पिरियड ऑफ टायम कोंकणीन एक म्हणटात नाळ जुळटा म्हणून, द अम्बेलिकल कॉर्ड. बरोबर. आयज जो गोंयकार आपूण गोंयकार म्हणटा न्ही, हो फक्त गोंयान आपणें जल्म घेतला म्हणूनच म्हणटा. ताका गोंयच्या बद्दल कांयच खबर ना. आनी जो पर्यंत ताका तें कळना तो पर्यंत आमचे जे पळय इतले एक्टिविस्ट आसात, NGOs आसात, आनी ते खरे मना पासून काम करता, ते जे कितें म्हणटा तें आयकना आनी तांकां तें कळना. एक डिफरन्स आसा की एक मनीस इश्कोलान गेलो, ही डज नॉट बिकम एज्युकेटेड, ही बिकम्स लिटरेट. आज आमचे कडेन गोंयकार जे आसात दे आर लिटरेट गोंयकार. दे नो, दे हॅव रेड, दे हॅव हर्ड, दे हॅव, बट हाव टू अप्लाय देमसेल्फ, दॅट इज एज्युकेशन. हो एज्युकेशनचो मुद्दो आसा. आनी ताका लागून आयचें जें गोंय आसा न्ही, तें गोंय तशेंच उरलां. पूण हो गोंयकार म्हणटा पळय न्ही, तो खंय तरी भरकटला. देर इज अ नीड फॉर हिम टू अंडरस्टँड अँड कनेक्ट विथ गोवा. दॅट इज वॉट आय हॅव टू से. शोएल संजय बाबान म्हळें की गोंय सिनियर सिटीजन जाला म्हणून आयज यू बिलोंग टू टुडेज गोवा. अँड आमी सदांच म्हणटा की तरणाटे गोंयचो फुडार म्हणून. डू यू अग्री विथ दीस की आमी गोंयकार बदलल्या आनी गोंयकारूच आज गोंय सांबाळपाक पावना तेका तरी? होय आनी ना म्हणटा, बिकॉज चय गोंय हॅज बिकम सिनियर सिटीजन तें सारकें. पूण नाव तूं डेटा चोयत जाल्यार न्हू, आमगे मेजर वोटर्स आहा दोज आर गोइंग टू बी द यंगस्टर्स नाव. आतां ते सगळे यंगस्टर्स जावपा आहा. सो द पावर इज गोइंग टू कम इन द यंगस्टर्स हँड. आनी हांव सदां म्हणटें, बिकॉज मोस्ट ऑफ आर यंगस्टर्स आर नॉट अवेर, ते अवेर ना. पूण होय गोंयकार हॅव चेंज्ड. आनी जायत गोंयकार आहाय दॅट मेंटॅलिटी, त्या मेंटॅलिटी आहा आतां इज लायक म्हाका कित्याक पडलां. एंड दॅट इज बिकम, इट इज तें कॅन्सरा भाशेन स्प्रेड जालें तें कॅन्सर. बिकॉज ऑफ दॅट वीव रीच दिस स्टेज. आमी गोंयांत हे स्टेजाक कित्याक पावले तें बिकॉज वी आर किपींग क्वायट. आनी जायत जाणां खबर ना वॉट दे कॅन डू असो टू स्टॉप दीस. कित करपा जाता. जायत लोकां आनी लायक हाव यू सेड, दीज आर एड्युकेटेड, लिटरेट पीपल. कित्याक आमगे गोंयांत एवरी वन हॅज गॉन टू मिनिमम 10th स्टँडर्ड. एटलीस्ट माय जनरेशन मिनिमम 10th स्टँडर्ड. एक्चुअली इवन 10th सोड, 12th सोड, ग्रॅज्युएशन मिनिमम जालें तें आतां. सो एवरी वन नोज हाव टू रायट. पूण रीड, रायट एंड just think a little for themselves. Little. कित्याक म्हणटा लिटल, कित्याक आजून आहा ग्रॅज्युएट्स आहाय आमगे गोंयांत who don't know how to write an RTI. सिंपल RTI बी बरोवपाक कळना आनी तेंगे रायट्सूय कळना. एंड this is just playing into the advantage for our politicians who are taking advantage of us, be it in the north, be it in the south. So that is also why I started all this. हें सगळें स्टार्ट केलें कित्याक म्हाका लोकांक सांगपा जाय, बाबा these are your rights, what is happening जाता तें बरें न्हू आमगे गोंयां, बरें न्हू, it's not good for our future. Of course जायत जाणांन lot of people came to me and like, बाबा कांय जावपा ना. that mentality म्हाका खरें बरें लागना. Like कांय जावपा ना. It has happened in the past, it will happen. If we stay together
रायट वी हॅव टू बी टुगेदर. आनी एकलो मनीस आहलो, ही टोल्ड मी जायत जाणां आनी एक म्हणटा इज दॅट आमगे गोंयकारा पावर ना आतां सगळें लायक दे से दिस होल वोट बँक सिस्टम ते सगळे आहा. पण तेंय एक्चुअली फॉल्स इन्फॉर्मेशन अपेरंटली, नॉट अपेरंटली, डेटा इज बॅकिंग इट अप. अजून आमगे गोंयकारा पावर आहा, आमी मेजॉरिटी आहा, पण आम युनायटेड ना. दॅट इज अ अदर इश्यू. आम युनायटेड ना. तेंगे वोट बँक ऑब्वियसली इट्स फिक्स्ड. सॉरी हांव इमिडिएटली पॉलिटिकल जालो हांगा. वी कॅनॉट डू दॅट इज द इश्यू इज बिकॉज इट रिलेट्स टू पॉलिटिक्स. बरोबर. तलुला जशें शैलान म्हळें म्हणजे खूप जाणांक दिसता की काय जावचें ना, काय बदलचें ना, आणि आमकां सदांच लोक ब्लेम करतात सेईंग की तुमी सुशेगाद गोंयकार. म्हणजे सुशेगाद इज ऑलवेज नेगेटिव्हली टेकन. पण आज आमी खरेंच सुशेगाद जाल्या काय कितें? कारण गोंय म्हणटा तेन्ना आमच्या सगळ्यान पयलीं लक्षांत येता की आमी देर आर डिफरंट कम्युनिटीज हू लिव टुगेदर. सद्या क्रिसमस, न्यू इयर, इट इज नॉट जस्ट अबाउट कॅथलिक्स, इट इज अबाउट एव्हरीवन. सगळे गोंयकारच एकठांय सेलिब्रेट करता. आनी ही युनिटी किंवा हे जे आमचे कल्चरल डायवर्सिटी आसा, दिस इज वॉट गोवा वॉज नोन फॉर, दिस इज वॉट गोवा इज. पूण हळू खंय तरी विश पेरप किंवा वेनम घालप सुरू जाला काय कितें, आनी आमचें गोंय त्या दृश्टीन बदलता काय कितें? म्हाका दिसता एक म्हणटा ते आमी पळय भुरगीं ल्हान आसतना आमी वी वर स्टेइंग इन अ कॉलनी, आनी सगळे आमचे फेस्टिविटीज कल्चरल सुद्दां आसूं आमी ती एकठांय करतालीं. आनी आय थिंक दॅट वॉज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट वॅल्यूज जे आमकां मेळ्ळे. आतां पळयल्यार वॉट इज द सिट्युएशन, आमचे तरणाटे पळय आसा, हांव पळय इतले स्टुडंट्सा बरोबर काम करता, आय फील दॅट वन दे आर व्हेरी रिस्पॉन्सिबल गिवन एन ऑपॉर्च्युनिटी आनी दे आर थिंकींग. पूण तांकां एक पुश जाय. केन्ना केन्ना तरणाटे आसता की म्हणल्यार तांकां इतले ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटा आनी दे आर वोकल, दे आर स्मार्ट, दे आर नॉट ओन्ली लिटरेट, दे आर नॉलेजेबल एंड वायज. पूण केन्ना तांकां समज सांगलें अरे हो इशू आसा, आमी चल या एक स्ट्रीट प्ले करुया आनी कितें करुया. थोडे म्हणटा म्हाका घरा कडल्यान परमिशन मेळची ना, पप्पा आनी मम्मी कितें म्हणटले. सो दे आर लिमिटेड बाय द प्रेशर्स ऑफ द फॅमिली. म्हाकाय आसतालें जेन्ना हांव फुडाकार घेतालें, म्हजे पेरंट्स म्हणटाले तुका समज कितें जालें जाल्यार, म्हणल्यार तो फियर आसता न्ही. बट आय थिंक आमचे जेन्ना वॅल्यूज पळय, आमकां आवय बापाय ना जाल्यार आमचे मेंटर्स, टिचर्स आमकां वॅल्यूज दिता. आनी वेन यू रियलायज दोज वॅल्यूज, आमचे कन्विक्शन जेन्ना आमी आमचे एस्टॅब्लीश जाता, वी कॅनॉट डू अदरवायज. म्हणल्यार ते वॅल्यूज आसतना वी कॅनॉट लाय, वी कॅनॉट चीट, वी कॅनॉट डू दोज थिंग्स. सो वी हॅव टू डू दीज थिंग्स. कळ्ळें न्ही? सो ते वॅल्यू बिल्डींग आनी कन्विक्शन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आतां म्हजे कडेन जे इंटर्न्स आसता, तरणाटे जे आसता, जेन्ना आमकां तर खूपच ऑपॉर्च्युनिटीज आसता. आनी मोर सो बिकॉज आय एम इन द आर्किटेक्चर प्रोफेशन. आमचें आर्किटेक्चर प्रोफेशन कशें चल्लां. तूं पळय, एवरी आर्किटेक्ट, एवरी बिल्डर, डेव्हलपर, इंजिनियर इज कम्प्लिसीट विथ द गव्हर्मेंट. म्हाका आमी समज झुजता आनी आमी ऑफिसरांक अकावंटेबिलिटी मागता, नाजाल्यार वी क्वेश्चन देम ही फायल कित्याक पास जावना, वाय इज इट डिलेड, द ओनर इज मेड टू कम एवरी नाव एंड देन. ते म्हणटा ना तुका पे करचें पडटलें. म्हाका ऑफिसरा कडेन वळ. इफ यू आर सेइंग द मिनिस्टर इज आस्किंग यू, टेक अस टू द मिनिस्टर. ऑन वॉट ग्राउंड? मागीर ते म्हणटा पळय तूं, यू आर डिफरंट बट ऑल आर्किटेक्ट्स आर डुईंग. Architects are going to the offices and paying the money on the behalf of the owner. So where is the profession going? समज आमीच आमचे फुडें पिळगेक समज ते वॅल्यूज आनी मेंटरशीप दिना, what will they do? So we are also responsible for this, correct न्ही? And therefore I find that the future is with the youngsters who are absolutely responsible. पण आमी तांकां तो ऑपॉर्च्युनिटीज दिवपाक जाय. आमी ताका फुडेंच काडलें म्हूण जायना, बट वी हॅव टू ऑल्सो स्टँड बाय देम. संजय बाब, तुम्ही उदय म्हणत तशें की गोंयकारांकूच गोंय खबर ना, आनी गोंयची एक हिस्ट्री आसा. आनी हिस्ट्री आसा म्हणटा आसतना कॉलोनियल बाकी सगळी हिस्ट्री सोडून हांव सामके हालींच्या हिस्ट्री कडेन येता, जंय गोंय मुक्त जालें. पूण गोंय वेगळें दवरपाची एक हिस्ट्री आसा. आयज ही हिस्ट्री किंवा एकंदर गोंयची हिस्ट्री बदलपाचे प्रयत्न चल्ल्या काय कितें? आनी 2025 वर्सान आमी काय काय गजाली पळयलो जंय फ्रिडम ऑफ स्पिचाचेरूच आघात जाले. म्हणजे एक उदय बाबा सारकेलो रायटर कितें तरी मांडपाचो प्रयत्न करता, पूण मागीर ताजेर ज्या तरेन कावंटर जाता, इट वॉज नॉट अ डेमोक्रेटीक कावंटर. म्हणजे कावंटर जावचोच, पण तो डेमोक्रेटीक. सो हे फ्रिडम ऑफ स्पीच वॉज अ व्हेरी एसेन्शियल पार्ट ऑफ गोवा, जाका लागून गोंय सेपरेट उरलें. आयज ताजेर खंय तरी हल्लो जावपाक लागला काय? हाका तुका उत्तर दिवच्या पयलीं
तुमी जे म्हणले अबाउट सुसेगाद, गोंयकार वो सुसेगाद, हो वर्ड सुसेगाद पळय आसा न्ही, इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट वर्ड. जो आतां ताजो अर्थ लोक काडटात सुसेगाद म्हणजे लेझी, बरोबर, दॅट इज रॉंग. हाजे वरसून कळटा की हे जे कोण म्हणटा ताका गोंय म्हणून कितें तें खबर ना. सुसेगाद मिन्स being satisfied with what you have. There was no quotient of greed inside. चोरून खावपाचें नाशिल्लें. हांव ज्या घरान वाडलां त्या घराक जनेलां सदांच ओपन, ग्रावंड फ्लोराचेर आमी न्हिदताना सुद्दां जनेलां ओपन दवरून न्हिदताले. आज आमी 6व्या मजल्याचेर ग्रिल्स पळयतात. चेंज जाल्लें आसा. टॉकिंग अबाउट फ्रीडम ऑफ स्पीच. फ्रीडम ऑफ स्पीच हो इंग्लीश वर्ड, कॉन्स्टिट्युशनल वर्ड. पूण आमकां जर खरें गोंयांत गोंयकार म्हणून जर उलयतलो जाल्यार हाजे आघात जालो खंय, आमच्यो ज्यो जॉयंट फॅमिलीज आशिल्ल्यो त्यो सॅटलायट फॅमिलीज जाल्यो. जॉयंट फॅमिलीजान एक भुरगो जर कितें नाका जाल्लें उलयता जाल्यार ताका कितें उलोवपाचें हें ताजो मामा काका कोण आशिल्ले घरांत ते तापयताले, दुसऱ्यांक वायट दिसनाशिल्लें. आज जर तूं कोणाच्या भुरग्याक जर कितें म्हणून गेलो जाल्यार झगडीं जाता. आय यूज द वर्ड झगडी. फ्रीडम ऑफ स्पीच इज अ फ्लुईड वर्ड. तातूंत तुका झगडी करूंक जाता आनी तातूंत भितर तुका झगडी जाल्ली ती सोंपोवूंय जाता. सो बेजिकली ईच गोवन, ईच इंडियन, ईच पर्सन ऑफ दीस वर्ल्ड ताका आपणाचो एक परसेप्शन आसता आनी ताका तें कशें उतरान घालचें हें ताका कळटा. पूण हाजो अर्थ दुसरे जेन्ना पळय अनर्थ करता तेन्ना हो फ्रीडम ऑफ स्पीच म्हणटा तें खंयच लागीं उरना. इट जस्ट डिजॉल्व्स एंड डिजपियर्स. आनी मागीर कितें, मी म्हणटोय तें खरें. एंड दॅट इज रॉंग. इन अ डेमोक्रेटीक सिस्टम यू लिसन, यू अंडरस्टँड आनी मागीर यू कम विथ द तोडगो कितें काडपाचो आसा तो सोल्युशन वीच इज देर. बट फॉर दॅट नाव I am honored to sit with Talula and with Shoaib because she is practically going out. आपणाच्या पांयांक ते गोंयची माती लावन घेता, soil of Goa. And here is a person who is trying to make the son of the soil aware of what the soil is. Okay, and I am in between trying to tell them that in this soil, by putting your mud in the soil, putting your legs in the mud, you can what you call understand how beautiful Goa is. जोपर्यंत हे तिनूय issues don't come as fore, freedom of speech म्हणटा पळय न्ही, it is not going to happen. And ending with this, जोपर्यंत गोंयकाराचे भुरगे जोपर्यंत ते हिस्ट्री वाचून तांकां समजता, सायन्स वाचून ताका हें जेन्ना तांकां समजनासतना उलयता न्ही तेन्ना फ्रीडम ऑफ स्पीच हॅज नो व्हॅल्यू. एंड दॅट इज एक्झॅक्टली वॉट वील हॅपन. आमचो उदय बाबाचे पळय जाला न्ही, हें सेम थींग जातलें. वी आर गोईंग टू मच अंडर द इन्फ्लुएन्स ऑफ पॉलिटिशियन्स. वी आर टॉकिंग पॉलिटिकल लँग्वेज. पॉलिटिक्स इज नॉट बॅड, पॉलिटिशियन्स आर बॅड. शोएल, होच मुद्दो मुखार व्हरता की आयज आमी आयकतात की पॉलिटिक्स हॅज रिच्ड अ व्हेरी बॅड स्टेट. प्रत्येक जाण म्हणटा की आज राजकारण विचित्र वेगळ्या स्तरार पावला. कोणूय बऱ्या मनशाक जेन्ना आमी सांगतात की अरे तूं राजकारणान देव, तो म्हणटा ना रे बाबा हें राजकारण म्हणटा तें आपल्याक नाका. हॅज पॉलिटिक्स एक्चुली म्हणजे त्या अशा स्तरार पावला जंय देर इज नो रिपेर. अँड कॅन वी डू अवे विथ पॉलिटिक्स वेन वी आर टॉकिंग अबाउट गोवा अँड गोवाज फ्युचर? ना, ते जायना. वी कांट डू अवे विथ पॉलिटिक्स, बट वी शूड डू अवे विथ लायक संजय बाब सेड आमगे पॉलिटिशियन्स. पण हय पॉलिटिक्स इन गोवा हॅज बिकम व्हेरी बॅड. चड वायट जालें. गेले ते वर्स चोय आय थिंक वी हॅव अ रेकॉर्ड इयर आमगे गोंयान विथ द नंबर ऑफ प्रोटेस्ट जे जाले ना. I had made a list, just a few that could come to my mind immediately. एक आहलो थिंग TCP भायर एक प्रोटेस्ट आहलो, मागीर GMC चो दोतरागे प्रोटेस्ट आहलो, मागीर आनी एक रिजायन राणे प्रोटेस्ट आहलो, मागीर रामा काणकोणकरचो
असॉल्ट जो जालो थिंगा एक प्रोटेस्ट आहलो कोल मडगांव थिंगा कोल एक पिसफूल गॅदरींग आहलो आनी गेल ते आयतार एक आरंबोला एक, Even as we are sitting today, there are almost 3-4 protests going हाँ. on in Goa, in होय. different parts of Goa. very true yes Yeah. Yeah, I'll tell you, protests म्हणना फुडें न्ही I want to bring something on the table which you are also part of, I am also part of. Today's आयचे जे स्टुडंट आसात न्ही, they have lost their direction. एका टायमाचेर स्टुडंट एजिटेशन जावन, since we talked about the protests, student agitation जावन we could convince the government to give 50% जे आयचे स्टुडंट आर एन्जॉयींग. वडीतला म्हणून हांगा एक इन्स्टिट्यूशन आसलें, कॅपिटेशन फीज. द स्टुडंट्स फॉट फॉर इट आनी ते कॅन्सल केलें. आयच्या स्टुडंटांक म्हणजे आज आमी स्टुडंट म्हणना फुडें आयचें जनरेशन, फुडले पॉलिटिशियन, आनी पॉलिटिशियन म्हणना फुडें एक हांवें जर सांगपाक विसरलो की जशें गोंयान आमचे हायस्ट पर कॅपिटा इनकम आसा, तशें गोवा हॅज गॉट द हायस्ट पर कॅपिटा पॉलिटिशियन्स. एका घरान 2-3 पार्टीचे लोक असतात. घरानूच झगडी. आतां घरान जर झगडी जाल्यार ते गोंयचे आनी कितें पळयतले. सो इट बिकम्स हाका तोडगो म्हणजे आमची जी स्टुडंट पावर आसा, आनी आय स्टँड टू बी करेक्टेड, त्या स्टुडंट पावराक इन्स्टेड ऑफ एफिलिएटींग विथ पॉलिटिकल पार्टीज, तांणी आपणाची तकली वापरून जे खूब इश्यूज आसा, तांचेय इश्यूज आसा, तांचे शिकता त्या इन्स्टिट्युशनांनी आसा, आनी जे भायरूय आसा, they have got a collective responsibility which they are shirking. And please, हे जे जर इश्यू स्टुडंटांनी घेतले विदाउट पॉलिटिशियनाचो like we say politics is good. I will say this again. Politicians are bad. Their way of thinking is bad. आज आमी अशें खंयच विचारूंक वचना की अरे हो सायकल घेवन वेतालो, इलेक्शनाक उबो रावलो, आज गाडी घेवन वेता, दुसऱ्या वर्सान 2 माळयेचें घर बांदता आनी मागीर आणि 5व्या वर्सांनी ताका परत निवडून हाडटा. सो हातूर फॉल्ट कोणाचो जालो? बरोबर. But Shoaib, if I may ask you just, म्हणजे you make your point, but अपोज जाता, म्हणजे जशें हांवें म्हळें की आयज आमी हांगा बसल्या 4 कडेन अपोज जाता, बट आर गोवन्स कमिंग इन युनिझन सेयींग की हो जो आमी आपल्या जाग्यार अपोज करता, the oppose is common. Somebody is opposing a project here, somebody is opposing. It's about land. Everybody wants to save their land and saying की बाबा ह्यो गजाली गोंयाक नाका. पूण एकठांय येवन नाका म्हणटा काय कितें गोंयकार आज? और आर वी अगेन म्हणजे आपल्या तळ्यान आमी खंय तरी झगडटात? ना चोय, we've come together. जायत पार्टी आम एकठांय जावन we've come together to protest from different villages. Correct? अंत हे सगळे पणजी जालतें, मडगांव जालतें, from different villages people came. So तशें unity आहा, but मातशें we need to get that pushing. I'll just move back to Sanjay's point. मागीर परतून येता. Because you said students, na, you're absolutely correct. And हांव सदां हे एग्जाम्पल दिता की एक्चुअली आमगे स्टुडंट्स, आमगे तरणाटे, तांकां खबर ना what are their powers, की तूं that they have this much power, इतू पावर आहा. आनी हांव तांकां सदां म्हणटा, there is a reason every political party has a youth wing and student wing. आनी एक एग्जाम्पल दिता तांकां. टुडे we are benefiting, आम सगळे students are benefit आहा for half ticket in the bus. And who fought that? Students. We didn't fight. Na, but amge generation fight kelna. It is my father's generation. I think you as well. My father always tells me these stories about that. And those student leaders, they didn't lose their lives or something. Malayar, think life pede zalna. One fellow became a judge. Right? Yeah, because, of course. Desmond, yes. They had good posts and everything. So as long as you're on the right side of the law, fighting for the right, nothing is going to happen to you. Just be in the right. And konache best personal te sagle bangadi titum panaka. That is also what I am doing. And people get scared and everything. People said to me, but I always say, personal loss naka, facts aha te dakoy, ani best hola naka,
sit with proof. बरोबर. That is what is needed, and stay by the law. And is that and it's not that the students also are the youth amge youth they are not happy with what is happening. Yeah. They happy na म्हण हांव फेमस जालो. हांव कित्याक फेमस जालो? बिकॉज द यूथ आर शेअरिंग माय व्हिडिओ न्हू. बिकॉज Yeah. मुगे फॉलोईंग म्हाका ते डेटा मेळटा इंस्टाग्रामाचेर. And my following is mainly between 16 to 35 is around 80% of my following. सारकें. So muge goal ahlo wo age group target korpa and I've succeeded in that. So that I'm happy. You mentioned about the politics. Now people will also say baba itu goyant gelte orsa itu bangadi zaltinga pun result same zalo. I'm sure that is on everyone's mind and it was on my mind also. I took a little break. I had to think about it sogle. And I realized why. So itu Goa, like everyone says, Goa's burning, and itu widespread dissent and everything is there, but same result. But that is because Azun Amge Goyan, that is again the fault of the politicians. Azun Goyan, there is no strong alternative. Exactly. And that is what we get to hear Yes. every now and then. So बरोबर. 2012, when BJP first came to power, Sogle Akke Goy, everyone will be honest, everyone was fed up of the then Congress. Yeah. Ki tatenge corruption sort zale sogle. But these people, BJP, smart. They are smart. You have to give credit where credit is due. They are smart. They showed themselves to the Ganga Baba, I'm ek alternative aha. We will not do that corruption. And Tenge promise. It's just, they've done the same thing. Ki tenge same MLAs tito aha anta. बरोबर. So that is what I realize is not that the people are not wanting the change. Loka change zai pun option menai. That is what I've come to the. संजीव Oh बाबू, yeah, तुम्ही you know this हातूर कितें आसा पळय, पॉलिटिशियन्स पॉलिटिकल हे वयर सकयल वचत रावतले, थोडे चड करतले, थोडे कमी करतले, थोडे पियेन आसतना मरतले म्हणजे तशें. बट एक म्हणजे न्ही आमचो लॉ जो कायदो आसा, आय थिंक देर इज अ नीड आयच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या लोकांनी आनी एक्टिविस्टांनी हो कायदो आसा तो एक मातसो चेंज करून घेवन. आनी वॉट इज दीस कायदो दॅट आय एम टॉकिंग अबावट. आज आमच्या गोंयान 2025 एक आमचे नाक कापपी एक इन्सिडंट जालो म्हणजे 25 लोक होरपळून मेले. कित्याक मेले? इज बिकॉज जे एडमिनिस्ट्रेटर आशिल्ले ताणें आपणाचे दोळे धांपले. कळ्ळें न्ही? लोकांनी पयशे घेवन परमिशनां दिली. बट एट द सेम टायम हो एक क्वेश्चन हांवें आतां सोशल मिडियाचेर वयर काडला. वाय ओनली MLAs अँड ऑल दोज पंचायत पीपल कॅच होल्ड ऑफ द इंजिनियर्स अँड द आर्किटेक्ट्स हू डिझायन्ड इट इनसायड? तांकां खबर नाशिल्ली? दे शूड हॅव. दे ऑल्सो शूड बी ब्रॉट बिहायंड द बार. बट मोर देन दॅट हातूर तोमी नवेस कोंकणीन एक म्हण आसा, भेणभर उदकान रावन काश्टी सुकी म्हणून. आज हो पंच म्हणून एक प्राणी आसा पळय, तो पंच तुज्या दारान येता आनी तुका सांगता आपूण तुज्या वॉर्डाचें आपूण सामकें तुजें बरें करतलो, म्हाका वोट दी. बरें आसा, तुमी वोट दिता ताका आनी वोट दितकच आनी तो निवडून येतकच तो कितें करूंक जाय पळय न्ही तें पळयतना ना. आतां आय विल गिव यू केसीस. यू गो टू सेंटाक्रूज, शेतां भरतात, पंचाक खबर ना. येदें व्हडलें ग्रावंड+1 बिल्डींग ओल्ड गोवा बांदली, त्या पंचाक खबर ना. येदें व्हडलें आमच्या मिठागारान भितर येदी व्हडली बिल्डींग आयली 10 वर्सां, त्या पंचाक खबर ना. जाल्यार तो आपणाचे वाय डीड ही गेट इलेक्टेड टू दॅट पर्टिक्युलर? डीड वी फोर्स हिम? ताका आर्मान धरून ताका व्हरून सांगिल्लो तूं जा म्हणून? ना. ही हॅज कम. The law must be changed to make these people liable, that you have taken the responsibility. Now you also should, you should be the primary, culprit in this. Politics, has been spoiled by the people. I blame myself. I will not blame politicians, whoever it may be, this party, that party. I belong to the birthday party. Okay? But my main thing of telling is that, हे खबर आसून ताका वोट कित्याक दिता? Why are we going on political lines, communal lines, on caste lines? Why are we going? Go as a person who is educated. फाल्यां शोएब जर आपूण रावलो, I will go as per his education. Talula, I know her background. She has put her hands in the mud and she has come up. I know she is. I will vote for her.
पूण त्या टायमाचेर जेन्ना तें लिस्ट फुडें येता आनी तें पीक करपाचें आसता फुडें, थंय वचून आमी तो हॉर्न दामिल्ल्या भशेन खंयचोय दामतात. फायनली एंड प्रोडक्ट कितें? आमकांच त्रास न्ही हो. आज टच वूड त्या 25 लोकांनी एकूय गोंयकार नाशिल्लो, पूण ते कोण भायर पडल्या ते समबडी फॅमिली मेंबर्स. It's a human. It cannot be a reason for us to It's not not- to revolt again. नो, That's वी some- मस्ट रिवोल्ट. some- आणि असले हे पॉलिटिशियन्स पळय आसात न्ही, ही विल एग्री विथ मी. तलुला विल 100% एग्री विथ मी, कारण शी गोज, आय हॅव सीन हर इन द सॉल्ट पॅन्स, की अशे सॉल्ट पॅनांनी बांदिल्ले खूब जाण आसात. नाही नाही, आता हळूहळू द कॅट इज कमिंग आउट ऑफ द बॅग म्हणतात तशे. Yes. But again the I question, would also yeah. like to add saying that we are responsible. Each of us are responsible for the people who died there in the Yes. fire. आणि हांव कित्याक म्हणटा, कित्याक पळय द सिस्टम इज वर्किंग अशी. एक बिल्डर म्हाका म्हणपाक लागलो, इज एन अपकमिंग बिल्डर, आय जस्ट मेट हिम. तो म्हणपाक लागलो, पळय आं तरुला, देर इज अ फिक्स्ड प्रायस फॉर पासिंग द फायल. हांव सांगलें, वॉट इज दिस फिक्स्ड प्रायस? No, 40,000 per flat we have to pay to the politician or the MLA. So I said, that means where are you getting this 40,000 fixed price from? From a citizen, from an ordinary citizen, from you and me. You're taking that 40,000, you are becoming the conduit to pay that money to the politician. That means you're complicit, you're all having a good time. And that is why म्हणटा आमी गोंयकार, we are foolish. We are responsible for this. कित्याक आमी कॉम्प्लिसीट जावन हे पे करता. We should fight it out. Even as a builder, if they are feeling that, तांकां politicians pressurize करता, you plan your project in advance, 2 years in advance, so that you don't have to pay. I think everybody has, it's a lame excuse आमी दिता पळय, की आमकां हे करचेच पडटा पयशे. Everybody आस जाल्ली आसा पयशांक, but we have to be able to see. सारक्याने आय थिंक आज आमच्या कडेन इतली वेपन्स आसा टू एक्सपोज पीपल. म्हणजे शोहेला सारकेलो सोशल मिडिया, जशें तो म्हणटा की इतले फॉलोअर्स आसा, एक तो जेन्ना रील घालता किंवा एक गजाल घालता तेन्ना कितले लोकां मेरेन पावता. सो आमच्या कडेन हातान मोबायल आसता टू एक्सपोज, येट वी आर नॉट टेकिंग दॅट फर्स्ट स्टेप. सोहेल बाबान हाजें उत्तर तुका पयल्याच आपणाच्या स्टेटमेंटान दिल्लें. म्हाका कित्याक पडला? दिस इज बिकम अ कॅच लायन ऑफ गोवन्स, सॅडली. म्हज्या कडेन टायम थोडो आसा म्हणून आय नो 2025 एक अख्खें वर्स हें करप इज अ बिग टास्क. बट लास्ट क्वेश्चन तुमकां तिगांकूय विचारता की वॉट इज युअर न्यू इयर्स रेजोल्युशन फॉर गोवा? Shoel, we can start from you. I know there will be too many of these, but at least a couple of things if you can. At least आमगे एरियान, the villages near my area सगळे म्हाका एक, it's not a resolution, rather it is a dream. It is a dream that I have and I'm going to work on it now. It's मातशें unity, to unite them. कित्याक हांव जाणा सगळे गांवान आमगे सायडीन आहा थिंगा they all have issues, सगळे इश्यू आहाय. Whatever I'm fighting for, they are also fighting, पूण तेंगे गांवां भितर झगडटा. So if we can come together, समज तूं बाणावलीचो हांव वारकेचो, बट आमगे the goal is the same, goal is common. We can fight together and achieve. तुमगे गांवान अचीव करपा जाता, आमगे गांवांय अचीव करपा जाता. So that is one goal that I have set for myself. Yeah. Sanjeeva. म्हजो गोल असो ना, म्हजी गेम. माय गेम अशी आसा की गोंय हें कितलें सोबीत, कितलें सुंदर, ताजें दायज कितलें ब्युटिफूल आसा, हें सगळें ह्या गेमीन भितर खेळ करून गोल कितें मारूंक जाय तर हो गोंयकार म्हणटा तो म्हाका सोदून काडूंक जाय. कारण आज आमकां गोंयान आमचो गोंयकार सापडना. एक म्हण आसा की यू कॅन टेक अ गोवन आउट ऑफ गोवा बट कांट टेक द, हें फक्त पेपराचेर उरलां. हो गोंयकार गोंयान आसून ताका गोंय म्हण कितें तें खबर ना. सो आय वॉन्ट इन दीस एंटायर गेम, आय वॉन्ट टू टेक ऑल दीस थिंग टू अ गोवन अँड टेल हिम, नाव प्रोटेक्ट युअर गोल. गोवा इज द गोल. चलुला. म्हजे 2 विशीज आसा. एक म्हणटा तो हांव सगळ्यांक हेच प्रश्न विचारता, स्पेशली टू द यूथ एंड यंगस्टर्स. Find your purpose. What is your purpose? What are you passionate about? Don't study if you don't want to study. Don't pursue this degree. But find your purpose. That purpose has to be something which will bring you happiness. And that is sort of incomparable to any money. So top पहिलो, find your purpose. Second म्हणटा ते work for Goa. I'm trying to mentor a lot of youngsters आता, whether they are architecture students, तांकां directly how to work on site, how to help owners pass their file without paying a single
अमावंट ऑफ मनी म्हळ्यार विथ स्ट्रॉंग वॅल्यूज आय एम ट्रायंग टू वर्क विथ यंगस्टर्स सो दॅट ते मागीर तयार जातले झुजपाक फॉर गूड for not only for their benefit but for the larger good of the state. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. म्हाका दिसता आमी खूब नेगेटीव नोटार सुरवात केल्ली की हेज इज एवरीथींग लॉस्ट, बट आय थिंक आमी जेन्ना हो एपिसोड सोंपयता तेन्ना कितल्योश्योच पॉझिटिव्स आयल्या आनी एक मनीस सुद्दां आपणे कितें सुरवात केली जाल्यार तें व्हड कशें जावपाक शकता. म्हणजे एक आमी सदांच म्हणटा की युनायटेड वी स्टँड एंड डिवायडेड वी फॉल म्हणून. सो म्हाका दिसता गोंयकार म्हणून जर आमी एकठांय आयले जाल्यार मागीर गोंय सांबाळप खूब शक्य जातलें, तें जातलें अशी आस्त ह्या 2026च्या पयल्या दिसा आमी हांगा उक्तायतात. तुमी पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.